गुड मॉर्निंग गायज. आज मिनी ब्लॉगाचो 40th दीस आणि आज मॅगी नूडल्स करपाक दवरले आहा आणि हांगा मॅगी नूडल्स आहा ती उदक गरम करपाक तितूंत हें घातलें आहा कितें म्हणटा तें कॅप्सिकम आनी ऑनियन आनी हे पळोवपाक शकता च्या रेडी जाल्ले एक सायडीसान. आतां हांव मॅगी नूडल्स करून ब्रेकफास्ट करपाचो आनी भायर सरपाचो. म्हळ्यार मागीर काम करता आसतना सांजे गाडी धुवपाक गेलो थंय आनी मागीर कितें ड्युटी आहा ती पळोवया कशी. पळोवपाक शकता मॅगी नूडल्स मागीर रेडी जाल्ले आसा आनी हांव आतां मॅगी नूडल्स खावन भायर सरपाचो. बरेंच गरम आहा. पळोवपाक शकता हे 100 फील्स म्हणल्यार 22 रुपया इंडियेचे. हे 100 फील्साक 5 रोटी मेळटात. 20 फील्सान एक रोटी. येद व्हडली रोटी पळोवपाक शकता तुमी. ही रोटी एक खाल्यार पोट भरून रावपाक दिसभर. आनी एक सकाळ फुडें नाश्ता आमगे हेच आसता आनी हे बी आसता. परत जेवताना बी आमी हेच खावता नाल्यार सांजचे बी घेवन खाता हे. अशें सवाय पडटा आमकां बरें पळयतात. हे एकूच आमकां सवाय आहा मेन म्हणल्यार. गरमा गरम रोटी खाला तर मागीर कितें आसतलें म्हूण सांगता तुमकां. म्हळ्यार मागीर चला हे 100 फील्स पळय कितें मस्त रोटी पळोवपाक शकता. फ्रेंड्स आतां सगळी गाडी निवळ करून जाली मागेली. आतां हांव वचून च्या पिता आनी ब्रेकफास्ट करपाक पोटा भूक लागली आहा आनी हांगा जापायली आतां. तुमकां दाखयल्ली रोटी न्हू ही पळय ही ती रोटी. आनी हांगा पळय सकाळ फुडें मॅगी केलें तें थोडें दवरलें आनी हे पळय दाळ आनी च्या ब्लॅक टी. आतां हांव ही ब्रेकफास्ट करता. ते भितर हांव कित्याक लागून ब्रेकफास्ट करपाक गेलो ना कित्याक लागून म्हळ्यार थंय आज काम भरपूर आहा जेवण रांदता म्हूण हांव हांगा ब्रेकफास्ट करूं. ती पळोवपाक शकता कितली व्हडली रोटी ती 20 फील्स एक खाली. आनी ही रोटी आमकां बऱ्या पडटा आनी सवाय आसा हांगा खावपाक वयता. तर लायक करा, सबस्क्रायब करा, शेअर करा आनी फॉलो करा इंस्टाग्रामार. थोड़ा हार्ड हुआ है, इसे खा सकता है कुछ नहीं. हॅलो, आयज दनपारां 2:30 सुमार म्हाका चड अशी ड्युटी आसली. सांजची 5:30 म्हळ्यार मागीर आनी ड्युटी आसली ती हांवें केली आनी आतां हांव घरा आसलो. म्हाका शूट बी कांय करपाक मेळना, व्हिडिओ कांय काडपाक मेळना. तर आयचो ब्लॉग हांगा एंड करया आनी फाल्यां मिनी ब्लॉगाक कितें आसता तें पळोवया. चला तर मेळया फाल्यांची मिनी ब्लॉगाक. लायक करा, सबस्क्रायब करा, शेअर करा. बाय बाय, टेक केअर.